तुझे कुरिय निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मने बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सत्मानता देवा सर्वोद्वेदार बापा सरदारान प्रितीच्या रुसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावर विंगुरी समावलो आगवारी मरे ताय सलमलो पॉस पेडता ताणे को सुसरे तका कुसा सोडलो तमेलो तका निकिपिलो तमेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मैल्यातलो जिवन जालो स्वर्गात चढलो सोड पदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला तुवें ताय जिवे आनी मेल्याची मुसुबी करूंक येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबे भक्तांचो एकतार पातकाचे भक्षणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तावणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ठांय आसा स्त्रियां तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ठांय आसा स्त्रियां तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ठांय आसा स्त्रियां तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांकाळ आमेन. आयज आमी संतोशाचे गूट नियाळुया. सुरवातेची उतरां. भ्रश्टाचार जावन आसा एक समाजाचो किडो. आमच्या अपस्वार्थाक लागून जायते फावटी आमी भ्रश्टाचार कोत्ता. आयज ह्या भ्रश्टाचाराक लागून समाजाक जायतें वायट जालां. जायते फावटी आमची कामां बेगीन जावंक जाय म्हूण लोच दितात. आमचे इंडियेन तशेंच गोंयान जायत्या सुवातांचेर भ्रश्टाचार चल्ला. हे तेर्सांत मागुया हो भ्रश्टाचाराचो किडो जो आमच्या समाजाक लागला तो बेगीनच मरूंक. हे तेर्साची मांडावळ कोत्ता एसएफओ. देवान ह्या जोम्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी ह्या जोम्याच्या वांगड्यांनी भाग्यवंत फ्रांसीस आसिचेच्या जिविताचेर देखीन जबाबदारेन आनी उर्बेन फिरगोजेच्या वावर करूंक मागुया. पयलो गूट. बोडयान गाब्रियालाक आंकवार मरयेक देवाची आवय जावन आपल्या देवा मायेक दिता आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेज जाली. आमच्या बापा स्वर्गार मागणें. मोगाला बापा तोरेकवार वेळार आनी मनशां वरवीं तूं आमकां तुजो संदेश पाठयताय तर ह्या वेळार तो संदेश खालतीकायेन आनी भावार्थान मानून घेवंक आमकां तुजें बल फावो कर. ह्या कोणान फूट पडलेल्या गोराब्या पासत मागुया. गो बायलेन एकामेकाच्यो चुकी सोजमून परतून एकठांय जेवंक सायबिणीची मजत तांकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इंग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणीक पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा अस्त्र्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा अस्त्र्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा अस्त्र्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू.
भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत जे थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत जे थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत जे थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत जे थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत जे थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत जे थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत जे थंय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आती आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. आमच्या जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गोठ आंकवार मरिये आपले उत्तर पिरायेर गोरबेस जाल्लो मावशे भयणीक भेट करूंक वेता आनी तिच्या सोबे तीन पोरमोस करता. मागणे मोगाला बापा आमचे जिविताचे दर एक गोडी तूं तुज्या काकलुतीवंत मोगाचो आमकां उगडास कोत्ताय. दर गोडी आमच्या जिवितार तुजो मोग अणभवूंक तुकाच दिनवासूंक आमकां कृपा दी. जाणटी आनी पिडेस जीं आजिलांनी एकलींच आसात जांची कोण खबर घेना तांचे पासत ह्या कोणांत मागुया. आमचे बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो किरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तावणेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत तुजे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत तुजे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत तुजे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत तुजे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत तुजे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोत तुजे ठांय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सोदो
आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. आमच्या जेजूस भगवस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उच्चांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चोड गरज आसलोल्या. तिसरो गूट बेल्या शारान गोरवांच्या गोट्यान जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आनी संवसाराचो सोडवणदार जल्माक येता. मागणे विंगलो हांव ह्या संवसारांत आयलो विंगलो कसो परत वेतलो. संवसारी नदरेन हांवें कितें आपणायलें जाल्यार कितेंच घेवन हांव वेचोना. हें सोत आमकां दर एकल्याक फावो कर आनी संवसारी वस्तूची आशा सोडून जिवंक आमकां शिकय. बापा, आमच्या देशांत धर्मा मदें शांती वसूंक सायबिणीची मजत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणीक पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस पोत तुजे ठाई आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोत शेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. आमच्या जेजू भगवत आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उच्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गावर आसलोल्या. चवथो गूट जुदांचो कायदो पाळूंक मारयेन आनी जुजेन आपल्या माळगोल्या पुताक जेजू व्हरून देव मंदिरान भेटयलो. मागणे आमची भुरगीं देवाची देणी आमकां ती आमची जबाबदारी आमी तांचो सांबाळ करूंक जावन आसा. आमकां एक जबाबदारीचें कार्य. वी आर देअर स्टीवर्ड्स, दे डू नॉट बिलोंग्स टू अस. आमच्या भुरग्यांक देवाच्या मोगान वाडोवंक ही व्हडली जबाबदारी पाळूंक तुजो आदार आमकां फावो कर बापा. हो खूण आमच्या भुरग्यां पासत भेटोवया. आपल्या जिवितान तांणी सदांच सायबीण आलाशिरो सोदूंक तांकां सायबीण मायचे विनवणेन मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुजे ठांय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन.
अमुच्या जेजूस बगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उच्चांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चोळगोस आसलेल्या. पांचवो गूड सांडलेलो जेजू 3 दिसां उपरांत मारयेक आनी जुजेक धर्माच्या वडिलां सांगाताक बासाबास कोत्ताना देव मंदिरान भेटयलो मेळटा. मागणे आमच्या भुरग्यांक देवाच्या मोगान आनी देवाच्या उतराचे जाणवायेन वाडूंक हो आमचो दर एकल्या आवय बापायचो कायदो. हो कायदो शिताबेन आनी सगळे ल्हानविकायेन पाळूंक तुजो आदार आमकां दी सायबा. थोडो वेळ उगीच रावन आमच्यो खाजगी गरज्यो देवाक आनी सायबिणवाचे मजतीन उबारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां आतांलेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस चिताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. अमुच्या जेजूस बगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उच्चांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चोळगोस आसलेल्या. नमान राणी काकुदीचे माये तूच गे आमचे जिवीत अमृत आणि बरवासो. आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणाक तुका सोदून रुदोन करून माई तुका प्राता. आमचे दोया शरातनी तुजी काकुदीची नदर घाल. तू कोणवाली आणि मोगाल दुलोप आंकवार मारये. ह्या पोदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र जायचे राणी आमचे पासोत्माक क्रिस्ताच्यो भासावण्यो आमकां फावो जावच्याक पाप सेवाच्या देसा पासत आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझ्या रायस आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत तशी संवसारांचा आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाळ नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे टायसा उसऱ्या मदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माई आम पापल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदा सदाकाळ आमेन. शेवटाचे मागणे मोगाला जेजू संतोसाचे 5 मिस्तेरांचेर आमी नियाळ केला आमची भुरगीं जावन आसात देणी आमच्या घोराब्यान तांकां देवाच्या पेल्याच्या मोगान वाडोवंक ही आमची व्हड जबाबदारी पवित्र कुटुंबाची देख घेवन ही जबाबदारी मोगान ल्हानविकायेन शिताबेन आनी भावार्थान पाळूंक जुजे तुज्या बापाय आनी मारये तुजे मायेच्या आदारान तुजो आदार आमी तुजे लागीं मागता आमेन.
देवा म्हज्या दाराक तूं पाव. दुनिया म्हाका दिवं ताकीद कर. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक अशें सांग. Korat wakani, korat dimasi, Jesu chamogachi. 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 Korat wakani, korat dimasi, Jesu charachachi. Korat wakani, korat dimasi, Jesu charachachi. Korat wakani, korat dimasi, Jesu chekudichi. Korat wakani, korat dimasi, Jesu chekudichi. Osotank ani chidololyang sorvespor rakta. सर्वेस्पराच्या गप्पात म्हाका आसरो मेळ्ळा. कोण आतां म्हाका म्हणत सवण्या वरी तुज्या आपल्या दोंगरार उडून वच. प्रमाणीक काळजाच्या मनशाचेर कालोखांत गुरी घालच्या निमतान हे पोले नोश्टे मनीस दोनू ताण करतात. बांद सोडूंक तयार जातात. बुन्याद तर गोलगोलावन उडयली. प्रमाणीक मनीस कितें करूंक शकता? सर्वेस्पोर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पोर स्वर्गा शिवासनार बसला. ताचे दोळे पृथ्वीचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. बऱ्या तशेंच नोश्ट्या मनशा सर्वेस्पोर कोसाक लायता. जुलुमाचो मोग कोतल्यांचो ताच्या काळजा कांटालो दिसता. नोस्त्यांच्या माथ्यार उज्याचे कोळशे आनी गोंडोकाचो पावस तो रोखयता. तांकां गिरासूंक खोर खोर वारो सोडटा. सर्वेस्पोर प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशाक ताचे मुखामोळ भोगूंक मेळटलें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमेन. असोत्तांक आनी चिडोलोल्यांक सर्वेस्पोर राखता. काळजां नितोल ती सुभागी ती देवाक पळयतली. सर्वेस्परा तुज्या तंबून बिराड करूंक कोणाक मेलोत? तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकान करूंक ताकत? चुकी विणे भोंवतात. न्याय नितीन चलतात. काळजांत थांब सोत उलयता. आपले जिबेन पिल्याचेर बोगलाटां घालिना असल्याच मनशाक. पेल्याक कसलेंच वायट करिना. आपल्या भावाचेर लोचांडां घालिना. खोट्या नोश्ट्या मनशांक कांटाळटा. पूण सर्वेस्पोराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता. असल्याच मनशांक कोस्ट आडमेली कितली येवंक
दिल्लो सोपूत सांबाळटा उष्णे दिता वाड घेना लॉच खावंक कबूल ना निरपराध्याक वायट करिना असल्याच मनशाक जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाळ महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. काळजान नितोल ती सुभागी ती देवाक पळयतली. देवान आमकां आपल्या पुता सोवे विचून काडल्यात आनी आपली आपणायलोली भुरगीं केल्यात. स्वाम जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमच्या देवाक दिनवास सासना जेजू सवे आमचेर ताची स्वर्गावेली आत्मीक देणी सुबामपणान देवून आयली देखून ताका सासनाक दिनवास. पवित्र आनी नितोळ निर्मोल मोगान ताचे मुखार आमी सदां आशी म्हणून ताणें संवसार रचचे आदीं आमकां जेजू सवें विचून काडली देखून ताका सासनाक दिनवास. कितलो उदार आमचो देव बाप. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हणून आदी फुडेंच ताणें मोगान थाराव घेतलो देखून ताका सासनाक दिनवास. आपल्या पुता जेजू वरवीं आपली कृपा आपली मोहिमा बापान आमकां फावो केली ताची मोहिमा आमी किर्तूंक दोयेन ताणें अशें केलें देखून ताका सासनाक दिनवास. जेजू सवें ताच्या रोगतान देवान आमची सोडवण केली आमची पातकां भोगसून सोडली. कितली वोती देव प्रिती कितली गिरेस्त ताची कृपा देखून ताका सासनाक दिनवास. ताची बुदीक थाव ना शीम ना सुबापणान आपली दया आपली कृपा आमचेर ओतली अशी आपली गुपीत येवजण ताणें आमकां उक्ती केली देखून ताका सासनाक दिनवास. मनांतलो गूट उक्तो केलो रोचणे खातीर आदी फुडेंच क्रिस्ता सोवें बोलेपणान थिरायलोली आपली येवजण बापान आमकां दाखोवन दिली देखून ताका सासनाक दिनवास. वेळ काळ बरोवन आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता फुडाऱ्या खाल स्वर्गार पृथ्वीर आसा तितलें सोपुर्णायेन एकठांय करूंक हीच ताची सासणीक येवजण देखून ताका सासनाक दिनवास. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. देवान आमकां आपल्या पुता सोवें विचून काडल्यात आनी आपली आपणायलोली भुरगीं केल्यात. तुमची खबर आमी आयकल्या तेतून थावन आमी सदांच तुमचे पासत मागणें कोत्ता आनी देवा लागीं मागता तें हें पूर्ण जाणवायेन आनी आत्मीक समजिकायेन ताचे खोशेची भरपूर उलोक तुमी घेवंक पावोंक अशें सोम्यांक जाय आनी ताका मानवता तसलें जिवीत तुमी जियेतल्यात आनी सगळ्या जिन्साच्यो बऱ्यो करण्यो तुमी करतल्यात आनी देवाची जाणवाय तुमचे सवें वाडटली. तुमी सोंसणिकायेन आनी मातमेपणान चलोवंक आपले मोहिमेवंत पदवेन देव तुमकां गोट करतलो. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्वरा तुजे आड हांवें पातोक केलां म्हाका बरो कर. सर्वेस्परा तुजे आड हांवें पातक केला म्हाका बरो कर. हांवें म्हटलें सर्वेस्वरा म्हजी काकलूत कर. सर्वेस्परा तुजे आड हांवें पातक केला म्हाका बरो कर. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सर्वेस्परा तुजे आड हांवें पातक केला म्हाका बरो कर. Mosso otmo सर्वेस्पराक वाकटा मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा. Mosso otmo सर्वेस्पराक वाकटा
Mocha tarka deva sove murgota Taure lavik zakone che diskali Soglio pin kama kama ke mortolio Sorbole samba ka keli ochapa Povit ochi soda tochi ta chena Ampli bokte ko tolatai am so dio Pinke kaklo doya da koita Amplo bolesta to parut sorvespor Kazan monan gundo tolyan dauraita Podve darang sodra voile shutita Lan vikam tomba e mokan voi kata Bukelo landa doskota denyani Gresang zalya kali korun putita Ugra sorun apल्या toyal mogatso Israel आपल्या चाकराक बालगेता Abraham makani tacha duputa Dille utor visvasi Deus sabata Moi ma bapa kani puta kani otmya Adi ata ani soda sodaka Moi ma bapa kani puta kani otmya Adi ata ani soda sodaka Moso ot moso resporak wakata Mocha tarka deva sove morgota Moso ot moso resporak wakata Mocha tarka deva sove morgota देवान आमकां सासणाच्या कोरोनान एकठांय केल्यांत दिनवासनेच्या आनी भावार्थाच्या मनान ताका प्रार्थुया आमचो जबाब सर्वेस्परा तुजे पोरचेचेर आशिर्वाद घाल सर्वेस्परा तुजे पोरचेचेर आशिर्वाद घाल क्रिस्ता वरवीं तुवें मनशा कडेन नवो करार केलाय ह्या कराराचें व्हडपण ओळखून आमी तुका विस्वासी रावन पावूं सर्वेस्परा तुजे पोरचेचेर आशिर्वाद घाल क्रिस्ता म्हूण नांव घेतलां तांकां सगल्यांक एक कोर तुवें धाडलोल्या क्रिस्ताचेर संवसार भावात दवरूंक सर्वेस्परा तुजे पोरचेचेर आशिर्वाद घाल सगल्या आमच्या इश्टाचेर आनी आमी वळखता ताचेर सगल्यांचेर तुजो मोग ओत क्रिस्ताच्या बोलेपणान ताचे सवें दिश्टी पडूं सर्वेस्परा तुजे पोरचेचेर आशिर्वाद घाल मरणाचे तोरणीर आसलोल्यांक गोठाय दी तुजो तारुणीक मोग ती वळखूंक पावूं सर्वेस्परा तुजे पोरचेचेर आशिर्वाद घाल मेल्ल्यांक तुजी काकलूत दाखय क्रिस्ता सोवेन तांकां आपली शांती मेळूं सर्वेस्परा तुजे पोरचेचेर आशिर्वाद घाल आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तानेर पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड सर्वेस्परा आमची बसून तुका मोहिमा दिवं आमच्या तारुणा खातीर तुजे ल्हानवेक चाकोनीचेर तुवें नदर घातली तिच्या सांगाता सोडवणेची बोरती जोडूंक आमकांय उबार क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन.
तुझी मोहिमा सगळ्यांक फक्त तू मोगतो तू पोतवेदार तुझी मोहिमा सगळ्यांक फक्त सर्वेस मोरा एकल्या सेवा ससा नामा तुका सर्वेस मोरा एकल्या सेवा ससा नामा तुका. मिसाक वेळ जाली तुका माफी मागता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबंडू देवा मुखार ग्रेस जावप ह्याचें शुभोतोन आमकां सांगता. जेन्ना जेजू ह्या गिरेज पिसाची वोपार सांगता जेजू हाका पिसो म्हणटा कित्याक आख्खें जिवीत भर ताणें देवाचें केन्नाच चिंतूंक ना फकत ग्रेस्कायचें ओदीक ग्रेस खायप ताणें आपणाक जायते प्रयत्न केले आनी म्हणे कडेन जेन्ना जेवण तेजो आत्मो मागलो तेन्ना ताका वेळ आसूंक ना ताज्या आत्म्याची चवकशी करपाक आनी हाका लागून जेजू ताका पिसो म्हणटा. तर आयज मोगळ बाबणो जेजू आमकांय घोडी म्हणत कितली तुमी ग्रेस्काय आपणायल्या स्वर्गा राज्यान हें गरजेचें कित्याक संवसारीक ग्रेस्काय आमकां केन्नाच उपकारची ना स्वर्गार. तर आयज आत्म्याची चवकशी करून आमच्या आत्म्याची ग्रेस्की आमी दिसान दीस वाडोवंक देवाची पुस्तक आमकां मिसांत मागुया. आनी मिसांत पावती परी वांटे घेवचे खातीर आमचे पातकांची चिंतूक दवरया. ज्या वेळार देवाची आत्म्याची ग्रेस्काय आपणाक आमकां जायत्यो संदी मेळटाल्यो अशें आमी करूंक विसरल्या देवा लागीं बोक्षणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षणे ताकून सुगली म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बाह्य सदांच कोल मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिये काकूत कर सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. सुमिये काकूत कर. सोमिया काकूत कर. या मिस हांव भेटयता फ्रांसिस्को झेवियर कोरिया हे आमच्या भावाचे आत्म्या पासत देवान ताका सासणेचें सुख फावो करून ताची पासत मागुया. तशेंच आयज जी आपलो वाडदीस मनयतात आपल्या लग्नाचो दीस तांचे पासत मागुया. आनीक आमचो पॅरीश कावन्सिलाचो मेंबर पिटर ताचो ब्रादर इन लॉ तो सोंपला ताकाय बी सासणेचें सुख फाव करून ताचे पासत मागुया. प्रार्थुया. मैमून देवा स्वर पुत्र बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजी सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राजपूत उलयता सासणेच्या सासणाक. आमेन. बागयोत पावलून एफेसकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणांनो, तुमच्या अपराधान आनी पातकां पासत तुमी मेल्यात तेन्ना हे संवसाराचे चाली प्रमाणे आनी वाऱ्याची पदवी चलयता त्या अधिकाराचे म्हणजे देवाचेर कल्पतात तांचे सवे आतां वावुरता त्या आत्म्याच्या नेमा प्रमाणे तुमी जियेतात. खरेंच म्हळ्यार आदीं आमी सगळीं ताचे असलीं आसल्या कामचारी जिवीत जियेतल्या कुडीचे वंडावणे फाटल्यान चलतल्या आनी आमच्या वाद्याची जाल्ल्या आनी अशें आमी हेरां भाशेन सैबान देवाच्या रागांत सांपडल्या. पूण देवाची काकलूत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेल्या तेन्ना
आमी मेल्यांव तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या फुक्या देण्यान तुमची सोडवण जाली. क्रिस्ता जेजू सोबें ताच्या सांगाताक ताणें आमकां पुनर्जीवन केली आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयली. हे पोरी जेजू क्रिस्ता सोबें आमचे थंय आपलें बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेकड्याक सोडवण मेळ्ळ्या. तुमच्या ओस्तंगी न्हय पूण देवाच्या फुक्या देण्यान. हे कामांत आमी मिजास करूंक न्हय, कित्याक आमची सोडवण आमच्यान कोन्या वरवीं उपजना. आमी देवाची रोसना आपणे आदी फुडें तयार केल्ल्या बऱ्या कोन्याचें जिवीत आमी जिवंक क्रिस्ता जेजू सोबें ताणें आमकां रोचल्यान. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरेस्परान आमकां रोचल्यान ताचे आदीन आमी आसा. सगळीं म्हणया. सोरेस्परान आमकां रोचल्यान ताचे आदीन आमी आसा. सोरेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करा. सोदगितां गावून भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. सबाब सोरेस्परान आमकां रोचल्यान ताचे आदीन आमी आसा. सोरेस्पोर आमचो एकलोच रोचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान याद तर ताचे मुखार आम्हा समेस्तांक तो घेवंक रावता. सबाब सोरेस्परान आमकां रोचल्या ताचे आदीन आसा. तो गवळी आमी ताचे शेलयो मोयपासान चोरूंक सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक ताची पोरसां. सबाब सर्वेस्परान आमकां रोचल्या ताचे आदीन आमी आसा. ताच्या दारवोंटे काडून येयात, ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात, सगळीं बरोबर गायात नोमान. सबाब सर्वेस्पर आमकां रोचल्या ताचे आदीन आमी आसा. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माये मोग सासणाक उत्ता. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिणकेचे पिणके तो विस्वासी. सबाब सर्वेस्परान आमकां रोचल्या ताचे आदीन आमी आसा. उबी रावया. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. खोशे मनाची कोण गरीब ती खरेंच पागी, सुर्गींचे रायज खरेंच तांचें. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकाच्या जम्यांतल्यान कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, गुरुजी आमकां पडल्या त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडूंक म्हाका म्हज्या भावाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, इश्टा तुमचे भितर न्यायनीत व वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला. मागीर ताणें ताका सांगलें, चोत्राय दुरात आनी सगळे तरेच्या आपसोतांतली मेकळी रावात, कित्याक कोणाक पुस्कळ गिरायस्काय आसा जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दवरलें ना. मागीर ताणें ताका एक वपार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेता पाटांक खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक लागलो, म्हजो पिका पडो भरोवन दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हणलें, अशें करतलो, म्हजे कोडे मोडून ताचे खंय व्हडलें बांदतलो आनी म्हाका पिका तितलें आनी म्हजी गिरायस्काय तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हज्या आत्म्याक अशें म्हणटलो, आत्म्या म्हज्या 100 वर्सांक पुरो सर खूब माल तुजे आदीन आसा, विसव घे, कापी आनी मोजो मार. पूण देवान ताका म्हणलें, पिशा आयचे राती तुजो आत्मो परत मागचो आसा. म्हणटच तुवें तयार करून दवरल्याय ते कोणाक? आपणाक ते एकठांय करता, पूण देवा आमकां ग्रेस जावंक ना ताची गोत ई. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त.
निर्मूळ भेटून या सोर्याची सोम्या जेजूंची गोडलोली ताची करून नेसोग ताणे पोसूंक आमच्या आत्म्यान म्हजे बामदू आमचे बलिदान सोर पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें सामून मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सोबीच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवं देवा आमच्या मोगळ बापा तुवें आमच्या हातांतली गल्यांती देण्या वरवीं तुजी कोरी नितळकाय आमकां दी तुजे सेवेक आमी बेचलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कोर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्वरात थंय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पवित्रा सासणेच्या देवा सुर काळी आनी सुरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या पायल्याचो मोगान आमी ताचे मरण संभ्रमतान जिवे बावरतान ताचे मरण जिवनपण परगुटाव तीर बोरबाशा ताचे मोहिमेवन तेणें कोत्रेकताव देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरे तुजी स्तुती आमी परगुटाव पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराची नांवी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा करोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही जेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरून सुसूंक वेजे आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच परी जेवणाचो ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हजे रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हज्या पासत हें वारवतलें हें म्हजें उगडासा कुरात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर गोठुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमता तुजें पुनर्जन्मपण आमी परगटाव तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती उपणेक उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म बरमी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा कृपे तुमी शिरवेस जालेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलीप तेरे आमचे गोली बापा आनी सगळ्या यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवा सुदर मेल्यान ते आमचे भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे शाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पयसोडी तुमकां मोड पळोवंक फावो कर आमी सांत वांटो घेतात तांची बूक करून आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता तांची दया कर म्हणून आमी मागता अशें हांकां बरें देवाची माय सांगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन दुर्मता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या हकपणान सर पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन देवा सोशी आमी ग्रेस काय आपणावंक देवा सोशी आमी ग्रेस जावंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटा मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवतो गेला आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
सर्वेस्पर आसूं वाडांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबस की आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडरा जेजू क्रिस्ताचे वणेक आमी बोर भाशेन उतरेकता तर आमकां तुज्या दया काकृतीन सोर पातकांनी स्टोय आनी सोर वाखातांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुरंबदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताची दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जियेतना राजभोज उलयताय सासनच्या सासना आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां तुमची सवी आसूं तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तशी कुडून रगोता शिंगता ती मुजेर जोडटी आनी कास्तणे रसोंक पूण तुजी काकुतीन म्हजी आत्म्या तशीच कुडीक बोलाक नकत दी हो जर आसा जिबो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आत्म्याची गेसकाय आपणाक उलो करता तशें जेवणां तुमी सगल्यांक सगळ्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा तुजे चडशिलो कोडसोर कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणी दयाल देवा सगली रोचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थना सर्वेस्वर आमचे बापा हे सगळीचे जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर ताचे वरवीं हे संवसारीक जिविताक सगळे गरजेचो आदार आनी सगळींच्या गुटांची अदीक सपून समजणी आमकां मेळ म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वस्तून या क्रिस्ताची शांतीत बदलटा देवाचे वडकार
모두가 모르고도 또 모난 모두가 솔몰 믿어 또 가면